येवकार तुमकां सगल्यांक पिंटो विनय कुजिनाचेर. आतां नुस्त्या येवपा बंद जालें न्हू पावसांत, ते पावसां ती मोल करून दवरया. आमी 1 किलो बीफ घेयलां, तें बरें करून धुवपाचें आनी कातरपाचें. अशें करून बऱ्यो पातळ स्लायस मारपाच्यो आनी चड मोटेय न्हू आनी चड बारीकूय न्हू. सो अशें करून जावपा जायें. बरे क्वॉलिटी मांस घेयाय, नाजाल्यार लिंबो रावतलें. पयलीं बरें करून मांस धुयाय, मागीर रावनाकाय, उदक सुट्टलें. चोय आमगे बीफ कांतून जालें. अशें करून जाल्यार पुरो कुडके. चोय हांवें 1.5 कुलेर मीठ घेयलां मोटेलें आनी बरें करून लायाय. 1 कुलेरीन हळदी पिठो आनी बरें करून मिक्स करया. हितून 1 कुलेर इनायर घालून दवरल्यार न्हू 1 वरभर पासून बरें मोव जातलें मांस. आतां हांवें 1.5 इंच आलें घेयलां आनी 2 लसणू बयो बारीक कातराय. आतां आमी मसालो काडया. 15 कालाफरां, 25 मिरयां, 1.5 इंच तिकी, 1 कुलेरीन जिरें, 1 कुलेरीन हळदी पिठो आनी 15 कश्मिरी सांगो आनी तिस्तू इनायर घाल्याय आनी बारीक पेस्ट करपाचो, उदक घायनाय. आनी तितून एक कायल घेयल्या, तितून तेल घायलां, बरें गरम जावंक दिया. गरम जालें म्हणटकीर आनी तितून मांस घालपाचें आनी इल्लें करून भाजपाचें. आनी चोय बरें भाजया. आतां एक पाट भाजून जालें आनी दुसरे पाट घालया. चोय अशें करून जावपा जायें. बरें करून भाजपा जाय आं, नाजाल्यार मोल पेडी जातली. आतां आमगे दुसरे पाटी भाजून जालें आनी सगलें प्लेटीन काडया. आतां आमगे पेस्ट हांडून जालो आनी सगलो मसालो भाजया आतां. आनी ते हांडयान न्हू भाजलो तेल तेंच घालपाचें, मांस भाजिल्लें तें. आनी तितून आतां आलें आनी लसूण घालपाचें. आनी मातशें तेलां आलें भाजयता आनी तें मातशें तांबडें जालें म्हणटकीर मागीर लसूण घालता. आनी चोय लसूण घालता. अशें हालयत रावाय, करपोन दिनाकाय. आनी चोय बरो कलर येयलो न्हू आतां मसालो घालपाचो. मसालो बरो भाजपाचो तितून आनी बरो मिडियम उजयाचेर भाजयाय, लागोन दिनाकाय, हालयत रावाय. 1 मिनीट अशें भाजयाय बरोच आनी मागीर मिक्सरान इनायर घाल्याय आनी तितून घाल्याय. आतां 1 कप साकर घाल्याय. आतां हालयाय, बरें मिक्स करयाय. मोल म्हणटा ती बरी तीख आनी गोड आसूं जाय, तेदों बरी लागता. मसाल्यान अर्दें मीठ घालता 1 कुलेरीन आनी बरें मिक्स करया. आनी सगलें मिक्स जालें म्हणटकीर आनी तितून मांस घालया. आनी मांस घालून जालें तितून शिजोवया. उदक बी घायनाकाय आं, मोल पेडी जातली. आनी बरें करून हालयाय आनी 10 मिनट्यो आसतया गॅसीर, स्लो गॅसीर. आतां चोय आमगे मोल जाली रेडी खावपाची. आतां ती निवली म्हणटकीर सामकी थंड जाली म्हणटकीर इदरां घाल्याय आनी पॅक करून दवरयाय. 1 वरस पासून खायाय, कांय जायना. आनी तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं आनी गॉड ब्लेस यू.